मुद्दाम घेवचें कारण म्हणजे सध्या आता गोव्यात सगळीकडे एक फेमस जाला की कार रेसिंग आमच्या पेडण्या दाबोली मोपा एअरपोर्टाचेर येता. खरें म्हणजे ही विशय जो ॲक्च्युली सगळ्या गोंयकारांनी पयलीं म्हणजे हितूंतले वास्कोच्या दाबोली एरियेसून ती धांवडायली आनी ती आतां आमच्या पेडण्यान येयल्या. हांव खरें म्हणजे तेजें स्वागत करताच, प्रश्नच ना. पूण स्वागत करतना ॲक्च्युली आमच्या सीएमाचे आमकां तेचे प्रॉन्स कॉन्स जे एडवांटेजीस डिसएडवांटेजीस हे ते सांगलेले जाल्यार आमकां खूब बरें दिसतलें आसलें. आतां कितें आसा, जेन्ना ह्यो स्पोर्ट्स आतां ही फेब्रुवारीन जावपाचे आसा जाल्यार ह्या स्पोर्ट्साचो आमच्या पेडण्याच्या लोकांक कितें फायदो आसा हे खरें म्हणजे त्या आमदारान, स्पेशली पेडण्याच्या आमदारान आनी आमच्या जीत बाबान सुद्दां सांगपाची गरज आसली, जेणे करून आमच्या लोकांक कितें एम्प्लॉयमेंट बेनिफीट मेळटले, तशेंच बिजनेस ऑपॉर्च्युनिटी तितून कितें आसा हें आमकां जर सांगलेलें जाल्यार आमकां आनी मातशें बरें दिसतलें आसलें. सो सडनली जर कितें स्टार्ट करतात जाल्यार क्वेश्चन मार्क आमच्या तकलेन येयलेलो आसा. जी कोणाक नाका ते आमकां येतात. ह्यो आमकां अशें कित्याक म्हणचें पडटा तर आयज एअरपोर्टाचेर जायत्यो ऑपॉर्च्युनिटीज येयल्यात. एअरपोर्ट येयलो पण आयज आमकां एम्प्लॉयमेंट जाय तशी मेळना. सगळ्यांत म्हणजे टॅक्सीकारांचो मेजर इशू आसा, थंय बिजनेसकारूय जायना. तशेंच लोकांचे जागे गेले तांकां आजुनूय पयशे मेळूंक ना. पूण हे अशे प्रोजेक्ट येतात ही स्वागतार्थ. हांव तेजे अगेन्स्ट असो ना, पण हे एडवांटेजीस डिसएडवांटेजीस सांगलेले जाल्यार तेचेर विचार करून तरी मेळटले आसले. सो खरो म्हणजे हेचेर आमकां स्पेशली म्हणजे ह्या प्रसार माध्यमांतसून मागणी आसा, स्पेशली आमच्या पेडण्याच्या आमदारांक, की तेंच्यांनी आमच्या नजरेक हाडून दिवचे हेचे एडवांटेजीस तशेंच डिसएडवांटेजीस कितें आसात ते, आनी एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड कितलो बेनिफीट पेडण्याच्या लोकांक जातलो, तसोच बिजनेसमॅन लोक आसात तांकां कितलो जातलो ह्यो दाखोवन दिवची. ह्या अपेक्षेनच हे हांवें मुद्दाम आयज प्रेस घेतल्या. दुसरो म्हत्वाचो विशय आसा, दुसरो एसेंब्ली जाली. खरें म्हणजे आमच्या आमदारान पेडण्याच्या कितें आवाज जग जाहीर जाल्लो आहा, तो जर एसेंब्लीनी जर कितें उलोवंक शकना आनी ह्यो जो प्रोजेक्ट आसा ह्यो ताका पयलीं खबरच नासलो, तेणी आमकां पयलीं कितें सांगूंक ना. एटलिस्ट एसेंब्लीन तरी शून्य हितूर तरी खबर काडूंक जाय आसली. सडनली आमच्या माथी मारतात म्हणजे हाका जबाबदार आमचो आमदार आसा हें म्हजें म्हणणें आसा. खरें म्हणजे जो मनीस कितेंच आमच्या पेडण्यासाठी करूं शकना जाल्यार खंय तरी तेणी विचार करून तरी आमच्या लोकां मदीं येवन आमच्या जनरल तरी पब्लिकाक सांगूंक जाय आसलें, बाबा अशें न्ही अशें आसा म्हणून. सो आयज म्हणजे आमच्या स्पेशली आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी आसा आनी दोनी आमदारां कडेन मागणी आसा. आमकां ह्या प्रोजेक्टा संदर्भात हे जे कितें रेसिंग कार्स येतले त्याच्या संदर्भात आमकां म्हायती दियात, जेणे करून आमी प्रिपेर्ड जातले, आमच्या लोकांक त्याचो बेनिफीट आमी घेवपाचो प्रयत्न करतले म्हणून. सीएमान हितूर खूब लक्ष घालपाची गरज आहा. कारण आयज जर करता करविता आमचो जर खरो आसात पेडण्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तो आमचो पालक मंत्री सीएमच आसा आनी आमी कोणाचेर आशा धरूं शकना. सो सीएम साहेब, हांव तुमकां मनासून आनी काळजांसून प्रार्थना करून म्हणटा की आमचे जे कितें कितें संकटां येतात किंवा कितें बेनिफीट येतात तेचे आमकां लागीं घेवन आमकां सांगात, जेणे करून त्या सगळ्या लोकां मदीं जावचें. पालक मंत्री ह्या नात्यान तुमी नक्कीच हेचो विचार करतले ही आशा आसा. सध्या पेडण्याची गोष्ट म्हणजे हांव खरें आमच्या पेडण्याच्या तमाम जनतेक हांव खरें धन्यवाद म्हणटा तुमच्या माध्यमातर्फे. कित्याक ज्या दिसा ही मशाल मिरवणूक जाली, हजारो लोक त्या सांजच्या म्हणजे सांज वेळार येयले, लागीं येयले आनी तेंच्यांनी एक प्रकाश दिलो. म्हणजे प्रकाशान सगळ्यो गोश्टी दिसतात. तशेंच सरकाराक नक्कीच दिसून येयले आसतले कितें तर जीएमसी लिंक हॉस्पिटल हे पेडणेकारांक जाय म्हणून. पहिली गोष्ट म्हणजे जीएमसी लिंकाचे फायदे आमकां कितले आसात आनी सरकाराक कितले आहा हे त्या दिसा बरेचशे जनरल पब्लिकान उलयले. खरें म्हणजे हे आमच्या आमदारान करूंक जाय आसलें. हांव ह्या तुमच्या माध्यमातर्फे एक सांगूंक सोदतां, आमचो जो पेडण्याचो आर्लेकर, जो प्रवीण आर्लेकर, तो सदांच म्हणटा की आपलो आरोग्य मंत्री एकदम घट फ्रेंड, सारके आमी बरे बरे फ्रेंड. अरे, जर आमचो हेल्थ मिनिस्टर तुजो बरो फ्रेंड जाल्यार ह्या संदर्भात हे आमचे जीएमसी लिंक हॉस्पिटला संदर्भात तूं कित्याक तेचे कडेन उलोवन करून घेयना? ही गरज प्रत्येक पेडणेकाराक आसा. पेडणेकाराचे तुका आशिर्वाद मेळटले. खरें म्हणजे तुजी इतली बरी कनेक्टिविटी आसा जाल्यार ती खरें म्हणजे तेणी हे फावटी दाखोवन दिवंक जाय आसलें. खरें म्हणजे त्या दिसा ते मशाल मिरवणूक ताणें येवंक जाय आसलेलें. कारण ही जी गरज आसा ही हाका गरज ना. कित्याक तो काय पेडण्यां रावचो ना. फाल्यां इलेक्शन जालें काय तो आपल्या गांवाक वयतलो. आमकां गरज आहा पेडणेकारांक. आनी तुमच्या माध्यमातर्फे हांव सांगूंक सोदता सरकाराक, जीएमसी लिंक हॉस्पिटल आमच्या पेडण्याक खूब गरज आसा.
जेणे एक तर आमचो पेडणे तालुकाच तसोच बार्देस तालुका हांकां खूब तेचो फायदो जातलो आनी जितली जी थंयसर म्हणजे जीएमसीची गर्दी जाता जो प्रेशर आसा तो कमी जातलो आनी हेच्यात एक व्हडलो एडवांटेज जातलें कितें पेडण्या खरें उदरगतीक जे फुडें फुडें आसा आनी ह्या हॉस्पिटलांत तितूर आनी एक आमचो एक मुकुटात आनी एक शिरोमणी मांडल्या सारको जातलो सो म्हाका दिसता नक्कीच हेचेर सरकार हे करतले आनी जाता एक 30 तारखेक शक्यच नासत जाल्यार डेफिनेटली एक थोड्या 15 दिसांनी की एका म्हयन्यान आमचे जीएमसी लिंक सरकारान करचे आनी स्पेशली आमच्या पालक मंत्र्याक शेवटी कसो आसा पालक मंत्र्यान जर मनार घेतले जाल्यार ही गोष्ट घडटली आनी म्हाका खात्री आसा आमचो सीएम साहेब ह्या बाबतींत पॉझिटिव्ह आसा आनी तो करून हाडटलो आनी म्हणजे तशेंच आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा कडेन सांगता तूं तुज्या 70कारां खातीर खूब कितें कितें करता हे सर्वश्रुत आहा कारण बरेचशे बसी हॉस्पिटला कडेन वाळपयसून येतात तुका देव कसो थंय मानतात आमकांय दिसता तुवें एक देवाच्या रुपान आमकां हे जीएमसी लिंक हॉस्पिटल दिवचें आमी तुजो पेडणेकार केन्नाच विसर पडचे ना म्हाका खबर आहा तूं देवा साठी खूब कितें दिता आमच्या पेडण्याच्या भगवतीक हेका तर एक धाकटीशी मागणी आसा आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा कडेन आमकां ही एक तुज्या कडसून एक गोड भेट दिवची जेणे करून हे जीएमसी लिंक आमच्या पेडण्याच्या सगळ्या समस्त लोकांक फायदो जावचो तशेंच आमच्या बार्देशच्या लोकांकय जावचें म्हणून आता तुम्ही म्हटल्यात फेब्रुवारीन कार रेसिंग हे जाता मोपा एअरपोर्टाक जर तेंचे तुम्ही म्हणटात कितें ते सांगचे कितें ते इन्फॉर्मेशन दिवचे तुम्ही जर ते करूंक सोदतात फेब्रुवारीन कार रेसिंग मोपा एअरपोर्टार तुम्ही म्हणटात थंयसर आमकां कांयच फायदो ना जाल्यार कार रेसिंग जाताल्यार तुमी ताका विरोध बी करतले किंवा ताचेर कितें करतलेत का म्हणटा एक्शन बी कितें घेतल्यात तुमी पहिली गोष्ट हांवें विरोध म्हणूंक ना पहिली गोष्ट म्हणजे हेचे बेनिफिट्स कितें आसात आमच्या पेडण्याच्या लोकांक ते हांवें जाणून घेवपाचो प्रयत्न केला तशेंच तेचे आमकां डिसएडवांटेजीस कितें आसात ते आहात आनी तातूंत एम्प्लॉयमेंट पेडण्याच्या लोकांक थंय मेळटलो काय कित्याक तो 58 crores प्रोजेक्ट म्हणजे डेफिनेटली थोडे भुरगे आमचे पेडण्याचे लागतले न्ही अशें आशा ते कसले जॉब्स येतले त्याच्यासाठी ट्रेनिंग प्रोवायड केलेली आसा काय त्या भुरग्यांक ते रेसिंग कार्स म्हणजे ते ट्रेनिंग केलेली आसूंक जाय ते ना जाल्यार ते ट्रेनिंग दिवन आमच्या भुरग्यांक थंय तयार करपाक जाय हे म्हजी अपेक्षा आसा त्याचो हांव दुरुपयोग त्याच्यासाठी हांव रस्त्यार येवपाची गरज येना आमकां तेजो बेनिफीट कसो मॅक्झिमम सरकार दिवंक शकता हे आमची आशा आसा तेची आतां मेरेन इतले प्रोजेक्ट जाले कितले दिले बेनिफिट्स म्हणून तर हो प्रश्न येयला नाजाल्यार आमी विचारचे नसले आयज पर्यंत आमकां आमचे आयुष हॉस्पिटल येयलें आमचे कितें कितें पेडण्यान येवंक ना पण तेचे फायदे आमकां जावंक ना हेच आमकां खूब दुख्खदायक गोष्ट दिसता हे सगळे जबाबदार आमचो आमदार आसा सध्याचो हे हांव म्हणूं शकता कारण तेच्या नजरेकच येयना तो जर प्रेझेंटच करूं शकना सरकारा कडेन जाल्यार आमकां कशें मेळटले सध्या कित्याक आमच्या आमदाराचें लक्ष ना खरें म्हणजे पळय हे आमदाराक ही बिल्डींग कितें आसा तो कितले फावटी खंय वयता ते ताका खबर ना ते एरियेत कितली म्हणजे रिस्की आसा हे ताका खबर ना हेच्या वरसून हे सिद्ध जाता जी दुर्घटना घडली खूब वायट घडली आनी अशी घडूंक जायना त्याच्यासाठी खरें म्हणजे परत एकदा पालक मंत्री ह्या नात्यान म्हाका खबर आसा सीएम खूब बिजी आसतलो प्रश्नच ना कोणाक तरी धाडून हे बिल्डिंगेक जे धोकादायक जे बिल्डिंगी आसात तेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा कित्याक आमदाराक आमी सांगून काय फायदो जावचो ना हे आमकां जालेलें आसा म्हणून पालक मंत्र्या कडेन ही आमची परत एक विनवणी आसा